सावरी वेळीपवाड्या वयले ग्रामस ह्या खांब्या खातीर 5 वर्सां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन मागणी करता. पळयात गांवचे लोक कितें उलयता ते. तेका लागून आमी कळयल्ले पण कोणी एक्शन घेतलो नासले न्ही. कोण एक्शन घेतना. तुम्ही कोणा म्हणले? सांगले. हांगा खंयचो वाडो म्हणटा? सावरीच म्हणटा वेळीपाडो. सावरी हे वेळीपाड्यार म्हणटे आमी आयिल्ले आसा आनी हांगा जे प्रभाकर आसा तांणी 1-4 म्हयने पयलीं येवन आमकां सांगिल्लें की आपले घरा कडेन जी लायटीची वायर गेल्या ताका तो खांबो मोडिल्ल्यान ती डेंजर पोजिशनाक झाडाक गुटलून दवरिल्ली आसा. सो मातशी ताका बेगीन इलेक्ट्रिसिटी हांगा सांगून एक खांबो घालपाचें पळोवचें. एज अ पंच म्हणून तांची जबाबदारी हें ताणें म्हाका कॉन्टेक्ट केलो आनी आमी आज जेन्ना पळोवपाक म्हूण आयले जाल्यार पळयलें जाल्यार सामकेंच डेंजरस सिच्युएशन आसा. तांणी लायटीची हें खांबो मोडला म्हणून तारो पेरीच्या झाडाक गुटलून दवरिल्ले आसा. आनी म्हाका सांगा ह्या वाड्यार धाकलीं धाकलीं भुरगीं आसा तेर म्हणटे भुरग्यां सारकें आवडटा. कोणी जाता अचानक किंवा अनवळखी कोणी मनीस जाका खबर ना थंय लायटी वायर आसा गेले आनी पेरां खातीर हात घालो आनी जर लायट जाता ती शॉर्ट किंवा कितें आसता बरें वाय जाल्यार तो मनशाचें कितें जावपाचें. सो ही सेफ्टी किंवा फाल्यां अचानक तें कितें जावन जाता कितें पडून जाता ती टायरी पडली आनी कोण बायल हांगा जाता शेताक काम करता तेन्ना करंट लागपाचो हें कितें जिवाचेर हो खेळ चलिल्लो आसा. सो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक जशें की ताणें सांगलें 5 वर्सां हें चालू आसा. सो एक हांगा खांबो घालपाक तांकां जालें ना. सो हातूंतल्यान दिसता इलेक्ट्रिसिटी बद्दल टोटल निश्काळजीपण. आनी आतां जे पळय जेई आसा हे कोण कृष्णन नायक तांकां जर तर वारंवार आमी स्वता तांकां सांगून हें करून ते आज हें करनात. सो म्हाका दिसना तशेंच हेच म्हजे वाडा न्ही. म्हजे वाड्याक तुमी काल हांगा पळयतले बांदवाड्यार म्हणटा तांचे घराचे मुखार सारको खांबो पडपाची स्थिती आसा आनी ते सायडी दाट घरां. सो इतलें आसून सुद्दां हे हातूंतले जे ऑफिसर्स बसल्या न्ही जेई ते निश्काळजीपण करता. सो म्हाका दिसता एक तर हांगच्यान ट्रान्सफर करपाची गरज आसा कित्याक हे लोकां खातीर हांगा ना ते फक्त हांगा खुर्च्यो तापोवपा खातीर बसतात. सो आमी मागता की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे हायर ऑफिशलान हाची नोंद घेवची आनी बेगीच्या बेगीन जसो बांदोडवाड्या वयलो तो ह्याच तो रिप्लेस करचो तसोच हांगा तर सारकी अत्यंत गरज आसा. लायटीची वायरी पेरीक बांदपाची डिपार्टमेंटाक परमिशन कोणी दिले. एक्चुअली हो फोटो तांगेलो मारून तांगेले हायर ऑफिशला दाखोवपा जाय हे तांकां परमिशन आसा काय ना अशें तांचे खंयचे मनशान हें बांदलें. सो हें बेगीन हें जावपा जाय कित्याक फाल्यां हांगा कितें जातगीर हांगा उलोवन फायदो ना. पयलीं हाजी जबाबदारी घेवपा जाय आनी एज अ कन्सर्न पंच ह्या जबाबदारी म्हजी पयलीं आसा की हांगची जे कितें हाजे गोश्टी डिपार्टमेंटाक घालच्यो आनी पाठपुरावो करून घेवपाचो. पंच ह्या नात्यान आमी आनीक प्रश्न विचारतले की 5 वर्सां टायम जालो आनी 5 वर्सां म्हणल्यार 5 पावसाळे गेले आनी ह्या 5 पावसाळ्यां भितर एक खांबो घालपाक जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट फेल जाल्ले आसा किंवा जे जेई आसा किंवा हांगचे जे युनिट आसा सो ही म्हाका दिसता जी निश्काळजीपणां आसा कोणाचो जीव खंय तरी म्हाका दिसता जिवार खेळिल्ली ह्यो गोश्टी ह्या पंच ह्या नात्यान तुमी हेजेर कंप्लेंट लॉन्च करतली काय ना? जरूर करतली. आमी तांकां एक 10 ते 15 दिसांचो अल्टिमेटम दिता. जरी तर बांदवाड्या वयलो खांबो तसोच हे हांगा जर तर रिप्लेसमेंट किंवा जाली ना न्ही आमी तांचे रितसर पयलीं कंप्लेंट दिवन वतली कित्याक फाल्यां जर तर हांगा कितें जालें ते जबाबदार आसतले आनी तांचे जो जेई आसा ताजेर आमी स्वता कंप्लेन करतली की तांची कामाची निश्काळजीपणां आसा जेणे करून लोकांक सदांच ह्या डेंजर पोजिशनार रावचें पडटा. कितली वर्सां जाली म्हणल्यार तुमी ह्या गोष्टीक सगळे? 4-5 वर्सां जातले. 5 वर्सां. भंय दिसना की भुरगीं तुमचे हांगाच म्हणून भुरग्यांक जाणा आहले तांकां कितली फावटी कामाक वता तेन्ना तरी भुरगीं समज आयलीं चुकून चडलीं पेरीर चुकून चडली जाल्यार मागीर करता कितें. हें शेत तुमचेच? ते किडी जालें. कितली पयस आसा हांगा साकून घर तुमगेलें? आमचें एक 5-6 मीटर आहा म्हागेलें घर. 6 मिटराचेर ह्या शेताक पेरीक कनेक्शनाची वायरी बांदल्या. पावसाक सुद्दां हेंच चालू आसा आनी सकयल सगळी उदक. समज एक वायर तुटून समज उदकां सुद्दां पडली शॉक येवपाची संभावना लागीं. पंच आयज तुमी कंप्लेंट करून पंच तुमच्या गांवाक आयिल्ले आसा सो दिसता की जातलीशें म्हणून ह्या मुखार तरी काम? हय जातलें तें करता अशी म्हाका गॅरंटी आसा. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव प्रभाकर. प्रभाकर. नमस्कार. सावरीक आमी वेळीप वाड्यार आसा आनी शेताक एक पेर आसा आनी सायडीच्यान सगळी शेत. हांगा साकून 6 मिटराचेर घर आनी ह्या घराक बारीक भुरग्यां किंवा ह्या वाड्यार भुरग्यां बायलो ह्या शेतांनी येवपी
पेर म्हणली की आमी भुरग्यांक खावपा खातीर आमी सदांच पेरां, ज्या गांवाची भुरगीं आसा किंवा आमी शहरी भागांक पेरां म्हणल्यार खंय तरी आमकां खावपाक जाय. आनी समज हे पेर काडपा खातीर पिकिल्ले हे पेरीर कोणी वचत जाल्यार जातलें कितें हे आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. गेली 5 वर्सां ह्या वेळीपाड्यार एक खांबो मोडलो आनी सकयल पडलो. तो म्हणल्यार वारो आयलो, जो आमी ह्या भागांनी जो वारो मारता ह्या खातीर जो पाड जाल्लोच खांबो तुटलो, सकयल पडलो. डिपार्टमेंटाक गेली 5 वर्सां हे गांवचे गरीब जनता सांगता की खांबो घालून दिया. डिपार्टमेंटान आयकलें एकूच, आयले वायर एक ओडली आनी वायर पयली ह्या पेरीक गुटलायली. पेरीक गुटलायली मुखार केळीचे झाड मेळ्ळे, तेजे वयल्यान बाकीच्या झाडां गुटलायत वाड्यार व्हेली. आनी ह्या भितर 5 वर्सां गेली. आतां एक झाड म्हणटना वाडटा, पेर वाडली आनी आयज जेन्ना पेरीच्या खांद्याक पळयत जी वायर बांदलेली ती लोखणाची तुटली आनी जी वायर लायटीची गेल्ली आसा ती घुंवलन म्हाका दिसता पेर वाडली तशी वडपाक लागली आनी थोड्या दिसांनी भितरल्यो वायरी भायर पडटल्यो. पूण जेन्ना डिपार्टमेंटाचे बुदवंत, डिपार्टमेंटाचे जे आमी म्हणटा की पयशा शिवाय काम करणारे हे जे एम्प्लॉई आसा, कितें जालें 5 वर्सां मरे वाट पळयता एक गांव. 5 वर्सां पयशे पडल्यारच तुमची कामां काय कितें. आनी हे सत्य आसा की लोक उलयता हो कृष्णन नायक बोळसां गरम केले शिवाय खंय कामां करना. कित्याक 5 वर्सांचो ह्या पिरियडाक ह्या गरीब जनते कडेन पयशे दिवपाक ना जाले. कित्याक त्यांच्या हक्काच्यो ज्यो वायरी, ज्यो लायटी तांकां मेळपाक जाय, जे कनेक्शन तांकां मेळपाक जाय, एक खांबो मोडलो. 5 वर्सांक मिस्टर कृष्णन नायक खांबो घालपाक जायना रे, इतली भीक लागल्या तुमकां. एक 5 वर्सां भितर एक खांबो रिप्लेस जायना. आनी हे एग्रीकल्चराक जेन्ना आमी प्रोत्साहीत करता की पेरां शेतां रोया, त्या एग्रीकल्चराच्या ह्या पेरीच्या झाडाक तुम्ही वायरी गुटलायता आनी ती म्हणल्यार लायव्ह वायर. आयज आमी 6 दिसांचो टायम आनी आयच्या आयज जेन्ना ह्या पेरीच्या झाडाक गुटलायल्ल्यो समज वायऱ्यो काडना जाल्यार आमी खंय तरी तुमचेर कंप्लेंट करपाची आसा. कित्याक समज हांगा कोणी लागून मरत जाल्यार जबाबदार कृष्णन नायक आनी डिपार्टमेंट. कित्याक चड जालें. गांवच्या लोकांनी पंचाक येवन सांगलें, पंच ह्या जाग्यार आयले, पंचाचे तुमी आयकना, कोणाचे आयकोवपाचे तुमी. बोल्सांत पयशे घालपाची ताकद सगळ्या लोकां कडेन ना मिस्टर कृष्णन नायक. पयशे पडल्यार जे तुमी कामां करपाक लागल्या, पयशे पडल्यारच जे तुमी कामां करपाक लागल्या, गरीब लोकां कडेन पयशे ना रे तुमकां दिवपाक. पेमेंट पावना. 5 वर्सां जालीं आनी आयज आमी डिपार्टमेंटाचे दोळे उक्ती करता. जे जेई तुमचे सतावपाक लागल्या, हे जेईक आयज तुमी खंय तरी बदली करपाक जाय, सस्पेंड करपाक जाय हांकां. अरे एक पेरीच्या झाडाक 5 वर्सां तुम्ही एक लायव्ह वायर बांदून दवरल्या. ज्या माडयांनी लायव्ह वायऱ्यो बांदून दवरलेल्यो आसा, ह्यो बांदून दवरपा खातीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कोणाची परमिशन घेतला काय कितें? ह्यो लायव्ह वायऱ्यो जेन्ना बांदता, समज ह्या वायरीक लागून कोणी मेलो जाल्यार हेजी जबाबदारी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट घेतली काय कितें? हे आमी आयज सावरीच्या वेळीपवाड्यार साकून तुमचे मदीं हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आनी जेई कृष्णन नायक हेणे केल्ली ही कामां तुमचे मदीं आमी घेवन आयिल्ले आसा. कशे तरेन लोकांच्या जिवाचेर खेळप. गेली 5 वर्सां ह्या माडयेच्या झाडांक बांदलेल्यो लायव्ह वायऱ्यो आमी तुमचे मदीं रियलिटी घेवन आयिल्ले आसा. कितली वर्सां जाली हे बांदून दवरलेले आसा? तेन्नाच पडले, तेन्नाच बांदले ती. 5 वर्सां. आनी कुळागर म्हणटना सुपारी बीन कशी काडटा तर तुमी? सुपारी काडून लायटी भंय दिसना? अरे भुरगीं जे भोंवता आनी वायर म्हणल्यार वयर ना, सकयल साकून हाती वायर मेळटा. भंय दिसना? भंय दिसता म्हण आमी तांकां भुरग्यांक येवपा दिना, फुड्या येवपा दिना. आनी समज केन्ना इन्सिडेंट घडलो जाल्यार तुमकां कितें करता? कितें चिंतलां कितें हेजेर? तांकां सांगलें न्हू आमी लायटी हें करा म्हणून, वयर नाल्यार सकयल जाता न्हू ती, वयर बांदूंक जाय म्हणून, बांदपा जाय म्हणून. कितली पयस आसा रे घर? लागीं आसा. हे पळय, हे पळय हांगा नाता दिसता तुमी न्हू, हे नाता हे घराचे. सो इतली तेकून. आनी हो पडलेलो खांबो 5 वर्सां पयलींचो, हे 5 वर्सां पयलींचो हो खांबो. वयल्यान झाड वाडल्या आनी एक मूळ भितर आसा आनी मुखार शेत. सो 5 वर्सांक डिपार्टमेंटाक आजुनी जाग येयना की ह्या जाग्यार येवन हो खांबो घालपा खातीर.
हे तशें हे जर आज जे पळयलं न्ही तें इतलें शॉकिंग आसा. आनी तुमी आज पळयतले त्या सायडीची वायर आसा ती पेरीक बांदिल्ली आसा आनी त्या पेरीच्या हातूंतल्यान थंयच्यान हाडल्या आनी ही हांगा माडयाक बांदिल्ली आसा. आनी ताजे डिस्टन्स पळय, एक सादो भुरगो एक 5-7 वर्सांचो भुरगो सुद्दां हांगा हात ताजो पावपाक शकता. आनी कोणी तांगेले आज हांगचे जे लोक आसा तांचे उत्पन्न हे बागायती आनी हे बांदपाक आनी 4 तांच्यो माडयो यूज केल्या. सो हांव तांकां तेंच विचारतालें, ह्या माडयाचे जेन्ना तुमकां कितें माडयो सुपाऱ्यो तुमकां काडपाक मेळटा ना म्हणटा ते, कित्याक आमकां हांगा वयरूच चडपाक मेळना, काय करपाक मेळना, सायडी आसा तांचे निरपण. सो हे कितें चल्लां म्हणून म्हाका तांचें कळना. अशें म्हाका दिसता एक्चुअली हे डिपार्टमेंटाक धाडून विचारपाक जाय की तांकां हे परमिशन आसा काय ना. कित्याक जेन्ना ते सादे सादे कामा खातीर व्हडली व्हडली परमिशनां मागतात किंवा कायदे सांगतात तेन्ना हे तांचे कायद्या भितर बसता की अशे लायव्ह वायरी आसा त्यो माडयांनी पेरींनी बांदून दवरप आनी ज्या कडेन भुरगीं भोंवता, जनावरां आसा किंवा हांगच्यान कोण एक माकड देंवता आसत ताकाय शॉक लागू शकता. कारण जनावरां आज आमी जनावरांकूय तितलेच इम्पॉर्टन्स दितात. माजरां भोंवता हांगा तांगेली बाकी हें आसा. सो हें कितें चल्लां. सो म्हाका दिसता हें इनफ इज इनफ. हे खूब जाल्लें आसा. तांणी सांगलें 5 वर्सां, आमी हांगा 5 वर्सां आनी वेट करपाना, आमी 5 दीस सुद्दां वेट करपाना. 8 दिसां भितर डिपार्टमेंटाच्या मनशान येवन बेगोबेग हांगा हें घालचो, नाजाल्यार आमकां लेखी दिवचो की आमच्या डिपार्टमेंटा भितर खांबे ना किंवा प्रोविजन ना. कित्याक सरकारालें आज कळपाक जाय की सरकार जेन्ना म्हणटा की आमी लोकां खातीर आसा आनी मेन हे एसटी बांधव वेळीप समाजाचे लोक तांचे खातीर जर तर तांचो हक्क जो आसा तो आज जाय, तांची लायफ डेंजरां आसा. सो हें म्हाका दिसना हे गव्हर्मेंटाचें कर्तव्य. सो म्हाका दिसता हे ऑफिसर जे बसल्या डिपार्टमेंटा ह्या पोस्टाचे टोटल अनफीट आसा. जरी तर तांच्यांनी ही कामां जायना जाल्यार सरळ सरळ तांणी घर बसचें. कित्याक लोकांचो जीव हांगा घालचो न्ही. कारण तुमी हांगा लाखाची सॅलरी घेतात प्लस तुम्ही लोकां कडेन डिमांड करतात पैसे. सो ह्या हातून तुम्ही हे कामां करपाक जाय. आनी पंच ह्या नात्यान ही म्हजी जबाबदारी आसा की हे बेगोन बेगीन जशें की थंयचो जो खांबो आसा पेरी कडलो आनी तसो हे जे आसा ते बेगोबेग सारखे जावपाक जाय. हांगा एक नवो खांबो येवपाक जाय. आनी जर त्या डिपार्टमेंटा कडेन खांबो ना जाल्यार तांणी आमकां रितसर बरोवन दिवचें की आमकां आमचे कडेन खांबो ना, आमी मागीर मुखार पळयतात. कितली वर्सां लागता? 5 वर्सां लागता काय म्हणटा तुका? तेच सांगता न्ही तुमकां. हातूंतल्यान हे लोकल युनिट न्हिदला काय वयले ऑफिसर न्हिदल्या काय जेई न्हिदल्या ते कळना. पूण न्हिदले न्ही, आमी तांकां आज उठोवपाक आयिल्लीं आसा. आज पळोवया ते परत न्हिदेची सोंगां करता काय कितें. हे काम बेगोके बेगीन जावपाक जाय. कृष्णन नायक जो जेई हांगा वावुरता तेजे बद्दल कितें म्हणटले तुमी? आसा एक्टिव्ह? कृष्णन नायक टोटल अनफीट आसा. कित्याक म्हज्याच वार्डां भितर अश्यो 2-4 केसीस आसा. म्हाका बाकीचे खबर ना, पूण 2-4 केसी जेन्ना हांव टोटली जेन्ना तांचे कडेन फॉलोअप करता ते दाद दिना जाल्यार म्हाका एक सांगा, एक रिप्रेझेंटेटिव्ह जावन आमी आज एक्टिव्ह आसा, सोशल हातूंत आसा, इतलें आसून सुद्दां आमकां जर हे ऑफिसर आयकना जाल्यार सादी जी जनता आसा, गरीब जनता, तांकां कितें काम करतले. सो म्हाका दिसता हे आज माचल्यात, हांची कातडी आज दाट जाल्ली आसा ती पातळ करपाची गरज आसा.